झालं ना. थँक प्रेज गॉड ब्रदर्स अँड सिस्टर. भाव भयणांनी आयज तुमकां देवाचो व्हड व्हड उपकार आमचे सगल्यांच्या जिविताचेर येयली. जे तेणें फुर्सा काम केलां तें आमच्या जिवितान फळादीक जायली, निरफळ जायना. जाच्याक आयज हो संदेश देवाच्या उतरांतल्यान आमी जाणा जावतलीं की कितकून जेजूचे फुर्साचें काम आमच्या जिवितान फळादीक जातलें आनी कितकून तें आमकां एक गॅरंटी दितलें की आमचो आत्मो सासना साल्वार जाला. प्रेज गॉड. सो योच देवान आमचे मनान घायला, आमकां देवान हे आमच्या काळजाचेर हो एक भार घायलो आत्म्याचो, आत्मे साल्वार करपाचो. सो भाव भयणींनी, ही सांज तुमकां हांव आवंडेता की तुमी हो संदेश आयकोन तुमच्या जिवितान फळ येयली. जेजूचे फुर्सा कामा वरवीं जे आमकां ऑलरेडी मेळ्ळां न्हू, पूण आमी नेणा जाय जायन जेजूचे मरणाची खबर सांगताय दुसरे दुसरे तरेन. देवाच्या उतरांतल्यान आमी जाणवाय घेया फरें कितें तें आमी सतमानूं जाय. प्रेज गॉड. थँक यू जीजस. सो हांव आयज एक 1 कोरिंथीयन चॅप्टर 1 घेता. मी वाचया. पॉल देवाचो खुशी वरवीं जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत जावंक आपयला आनी आमचो भाव सोस्तीन कोरिंथ शारांतल्या देव सभेक मुणगे क्रिस्ता जेजू सवें पवित्र केलेल्यांक आनी सगळे सुवातेर आमचे सोम्या क्रिस्ताचे नांव उच्चारतात ती सगल्यांचे सांगाता पवित्र जावंक आपयल्या. ही चीट बरयतात तो तांचो आनी आमचो ही सोमी. देवान आमचे बापाची आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कृपेन आनी शांतीन तुमचे सवें आसूं. प्रेज गॉड. पावलो कितें म्हणटा, देवान तेका देवाची खुशी जाली तेका आपोवपाक धर्मदूत करपा न्हू. सो देवाची खुशी तो पाळटा आयज. साऊल आहलो तो पावलू जाला. आमी जाणा तेजी स्टोरी. तो कितकोन दमास्का वाटेर जेजूक मेळटा आनी जेजू तेका सांगता की आपूण तुका विचून काडला. विदेशी म्हळ्यार आमी जेंटायल, तांकां लागून तुका विचून काडला. आनी ते आमी जाणाय कोरेन Acts 26:18 जेजू ताका सांगता की वोसोन तांकां खाडकांतले उजवाडांत हाड, सैतानाच्या हातांतली तांकां देवाचे कडेन तांकां हाड. तर हें जेजू पावलूक सांगता की भावार्था वरवीं तांकां बोगसोणें मेळटलें आनी सांतां बाराबर तांचो एकवट जातलो. ती स्वर्गाची दायजी जातली. प्रेज गॉड. हें तें व्हडलें देवान पावलूक काम दिलें. प्रेज गॉड. सो आमी चोया हे चिट्टी वयर देखून म्हणला तेणें देवाचे सोबेक मुणगे क्रिस्ता जेजू सवें पवित्र केल्यांक आनी सगळे सुवातेर आमचे सोमी क्रिस्ताचे नांव उच्चारतात ते सगल्यांचे सांगाता पवित्र जावंक आपयल्यांक. चयला ही चीट देखून म्हणटा आमकां सगल्यांक पवित्र जावपा आपयला देवान. न्हय फकत आमकां बेसांवां हिलींग, आमकां देव म्हणल्यार एक हिलींग
आनी बेसांव सगळे फॉलादीक ते चोयताय आमी. पूण देवाचें उतर म्हणटा आमकां पवित्र जावपा आपयला. पवित्र जावप म्हणल्यार कितें? तूं आतां पातकान आल्लोलो मनीस, मेलोलो मनीस न्हू. आमी ऑलरेडी एफिशियन्सी 2:1 जाणाय गे देवाचें उतर म्हणटा आमी सगलीं मेलोलीं आल्लोलीं पातकांत. जेन्ना आमी जेजूचें बोगसणें घेता तेन्ना आमचो हो मेलो आत्मो जिवो जालो. तो जिवो जाता आनी आमकां देवाचें सगळे उतरांची समजवणी मेळटा. तेका लागून गरजेचें जावन आसा बोगसणें मानून घेवपाक. कित्याक बोगसणें मानना आमकां जेजू पवित्र आत्मा आमचे भितर येवपा जायना. हे पातके कडेन तो पवित्र आत्मा कितकोन आमचे भितर येतलो हें तुमी चिंताय. केन्ना पवित्र आत्मा येतलो आमचे भितरू देखून जेजून आमकां बोगसणें केलें फावो. कित्याक पवित्र आत्मा आमचे भितर येयल्यार तो आमकां सगळे देवाच्यो वस्तूंकी शिंकयता. तो शिंकयता बरें वायट कितें तो शिंकयता. सो आमकां सगळ्या कांय संवसारान गरजेचें जावन आसा पवित्र आत्मो आमचे भितर न्हय आमचे भायर. तो भितर कितकोन येतलो? जेन्ना आमी बोगसणें मानून घेताय. देवाचें उतर म्हणटा कोलोशन 2:13 देवान आमकां सगळे पातकांचे बोगसणें दिलें. दिवचो ना म्हणटा. देवान कितें केलां तें ऑलरेडी केलें तें तो कोच ना केलें म्हणटा. पूण आतां आमचेर दवरला तें भावार्थान घेवपाक तें बोगसणें तें बरेंपण देवाचें सारकें हें आमचेर आसा. तेका लागून आमकां सांगोवप पडटा. कित्याक जायते जाणांक समजोवणी मेळ्ळो ना देवाचे खुर्सा कामाची. न्हय एको वर्सा एक पाटी आमी उगडास कोताय जेजू मेलो हें जालें रिफ्लेक्शन म्हणटाय. पूण आनी 12 म्हयने आमी कितें दुसरे म्हयने आमी कितें कोताय? आमी इसरताय. सो तें आमकां सद्दांची सुय जावपा जाय उगडास करपाक की जेजून कितें केलां आनी हांव कोण जेजू भितर. हांव जेजू भितर कोण? म्हजी आयडेंटिटी म्हजी ओळख कितें जेजू भितर. म्हाका एक नवी ओळख मेळ्ळा आतां जेजू भितर. प्रेज गॉड. हांव पातकान मेलो मनीस आसलोलो. आदामाचे पातकां वरवीं हांव मेलो मनीस आसलो पातकांत. पूण आतां हे बोगसण्या वरवीं जेजून म्हाका नवें जिवीत दिलां आनी म्हाका नवी रचना केला. आनी हे नवी रचनाचें जिवीत आमी जियोंक जाय. न्हय फकत जाणा जालोलें पूण तें जियोंक जाय. कित्याक देवाचें उतर जिवें. जेन्ना तें आमी जिवें उतर घेताय आमी जिवी मनशां जायन देवाक मानलोलीं मनशां जाताय आनी ते भाशेन आमी आमचें जिवीत चलता. आनी तें जिवीत सारकें. आडकोड्यो येतल्यो हें येतलें तें येतलें येवची ना न्हू येतल्यो. पूण आमकां सगळें हितूलें भायर काडटलो तो सोमी जेजू. तो पवित्र आत्म्या वरवीं आमचे भितर आहा. आमचे सगळे वायटांतले आमकां भायर काडपा आनी तें फेस करपा. सो आमकां भिवपाची गरज ना कितें जालें येयलें. आमकां बिकॉज वी डू नॉट नो. वी थिंक ओनली वन्स वी हॅव टू रिफ्लेक्ट ऑन द क्रायस्ट क्रुसिफिक्शन. एंड वेन ट्रबल कम्स एंड ऑल वी फॉरगेट. जेजू मेलो. जेजून आमकां सगळे शिरापांतले काडले म्हणून देखून आमी इसवताय आनी आमी हिंगा थिंगा धांवताय नेणारपणान न्हू. सो सद्दां दिसपटा आमी हें उगडास दवरया की जेजून कितें केलें म्हाका लागून. प्रेज गॉड. आनी आतां आमी दुसरी वड चोया. 4थी वड म्हणटा तुमचे पासत हांव सदांच म्हज्या देवाक आर्गां दिता कित्याक क्रिस्ता जेजू सोवें देवाचें देणें तुमकां मेळ्ळें.
खरेंच म्हणल्यार क्रिस्ताचे एकवटान सगळे बांदाराची बोरती तुमकां मेळ्ळें. चोयलां, मेळ्ळें. आतां जो तर म्हाका सारकी ओळख ना देवाची उतराची, आय एम मिसींग. हें बांदारा चुकताय आमची, जी देवान आमकां ऑलरेडी दिलाय, ही चुकताय. कित्याक म्हाका नेणा. एक्चुली हांवें ऑलरेडी तुजे पॉकेटान पयशे घायले, पूण तुवें ते उगूण चोयलो ना. तुका हांवें सांगल्या बगत तूं पडपाना, तुजे भितर पयशे आहा. तूं म्हणटा आरे मुगो पयशे ना, तूं एको तेको मागता. पण जेन्ना हांव सांगता बाबा चोय रे उगूण तुगे पॉकेट, तूं पयशे आहा. सो सांगल्या बगर पडना न्हू. देखून देवान ही चीट बरयला आमकां जाणा जावपाक. हांवें सगळीं बांदारान तुमकां बोल्ला. प्रेज गॉड. आमी इंग्लिशीन देखून वाचया. ओके. पॉल called to be an apostle of Jesus Christ through the will of God, Sosthenes and brother, unto the church of God which is at Corinth, to them that are sanctified in Christ Jesus. हें उतर जाणा, sanctified in Christ. जेजू भितर आमकां साफ केलाय. द वर्ड sanctifies म्हणजे आमकां नितळ केला, पवित्र केला. Believe this word. Because it is very important to believe you are being sanctified. You are already sanctified by receiving the forgiveness of Christ, which is very, very important. Otherwise, we are just struggling. आमी होपच struggle जाताय. So let this struggle stop and let's start walking in the truth. What God has already given us, what God has already done for us. Praise God. So are called to be sanctified, to be saints. We are called to be saints. We are not called to be sinner. चोयला आमी खूंय वयताय न्हू, जेजूची बरी खबर दिवपाक जाता. अरे बाबा तुका बक्षिला, तुका जेजून सांत केला. See, nobody is telling you that. Everybody is pointing out for you that you are a sinner, except for God. In this world, all are pointing out to you, you are a sinner. But the word of God does not call you sinner. He's saying you are saint, you are sanctified by faith, not of your works. आमको जायना आमचे वस्तुंगी सांत पवित्र जिवीत जिवपाक, पूण देवान जेजून आमकां हो सोयीक दिला. तेजे बोगसणे वरवीं जाता आमकां. प्रेज गॉड. द गॉड इज गुड, टेस्ट एंड सी. चाखोन चोयाय. देवाचें उतर चाखोन चोयाय, मानून घेयाय की जेजून आमकां सांत आनी पवित्र जावपा आपयला. प्रेज गॉड. पवित्र जावपा आपयला. थँक यू जीजस फॉर युअर गुडनेस एंड युअर मर्सी. मे दिस वर्ड लॉर्ड, लेट ऑल दीज beloveds of yours will receive, Lord. Let them receive this truth, Lord, that you have called them. You have already given them bandara. Praise God. Called to be saint with all that. In every place call upon the name of our Jesus Christ our Lord, both theirs and ours. Grace be unto you and peace from God our Father, from our Lord Jesus Christ. I thank my God always on behalf for the grace of God which is given you by Christ, in that in everything you are enriched. चयला सगळ्या वादान तूं ग्रेस्त आहा. एक ग्रेस्त बापागे भुरगें ग्रेस्त म्हणटाय न्हू. Even in this world where a father is rich, that child is known as a rich child. But today, पूण आमी कितले ह्या संवसारांतले ग्रेस्त बापायगे ग्रेस्त भुरगीं जावन दी, पूण देवा मुखार आमी गरीब. जो तर आमकां बोगसणे मेळ्ळो ना, आमी गरीब. आमकां जेजू ना, आमी गरीब.
कितली गिरेस्त आसूं दी संवसाराची, कितले शिंकोप कितलें आसूं दी, पूण जेजूक तुमी जेजूचे बोगसणे तुमी मानून गेलो ना, जेजूक मानून गेलो ना, तुमी गरीब. सो कित्याक देवाचें उतर म्हणटा देट इन एवरीथींग यू आर एनरीच. सगल्या बांदारांनी भरती तुमकां मेळ्ळा, बांदारांनी. इन इंग्लीश इट इज यू आर एनरिच्ड, यू आर बिकम अ रीच चाइल्ड ऑफ अ गॉड. In all utterance, in all knowledge, even as the testimony of Christ was confirmed in you, so that you come behind in no gifts, waiting for the coming of our Lord Jesus Christ, who shall also confirm you blameless in the day of our Lord Jesus Christ. चोयला आज जेजू तुका लागून मेला, तुझे बोगसणे तुका बोगशिला आनी तुका सांत केला. आतां म्हणटा हू शॅल कन्फर्म, हू इज कन्फर्मींग माय होलीनेस एंड बीइंग सेंट? जीसस क्रायस्ट. आमी एक कोर्टा वयता, तो जज कन्फर्म करता. ओ एक क्रिमीदार आहा, तेका कसलें फर्मण मारना आनी तो तेका म्हणटा वस, तुजेर कसलें फर्मण ना, कित्याक ते जजान म्हणलां. जसो संवसारा जजाक हितू पदवी आहा आमकां कन्फर्म करपाक, पातका वेळे देवाक कितू पदवी आहा, तेजे फुरसा कामा वरवीं आमकां म्हणपाक गी तुमी बोगशिल्लो न्ही भुरगीं, यू आर सेंट, यू आर sanctified by faith, not of our doing. Praise God. That he may be blameless at the day of our Lord Jesus Christ. God is faithful, by whom you are called. कोण faithful आहा? तूं? तुका जाता? मुको जाता? देवान आमकां आपयलां तें आमकां जाता करपाकूच जायना, पूण देव विश्वासी आहा, तेको जाता तुका पवित्र आनी पातका वेळी म्हणपाक. तेकाच ह्या संवसारान अधिकार आहा आनी तोच तुजो गोवाय. ही कन्फर्म्स. लेट सी वीच वर्स इट वॉज ऑन 9. आमचे सोम्या क्रिस्ताचे दिसा तुमी अपराधा वेळी मेळच्याक तोच तुमकां शेवटाक पर्यंत थीर दवरतलो. प्रेज गॉड. कोण आमकां थीर दवरतलो? जेजू क्रिस्त. चल आमकां केसल्यो भिरांत आहा. प्रेज गॉड. वी आर सच अ बीग गॉड. थँक यू जीजस. तुमकां आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या सोम्या एकवटान आपयल्यात तो देव विश्वासी. कोण विश्वासी? जो आमकां जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान आपयला तो देव विश्वासी म्हणटा आमकां पवित्र आनी पातका वेळी दवरपाक. आनी इट इज ऑलरेडी कन्फर्म इन हेवन, यू आर अ सेंट. संवसारान तुका लोक म्हणत हें पातकी ओ पातकी, तुजी पातकां तुजे चाळ चोयता आनी म्हणटाय, पूण स्वर्गार तूं सांत. आख्खो स्वर्ग जाणा तूं सांत, कित्याक जेजून म्हणला, देवान म्हणला म्हणून तूं सांत. न्हय तुज्या करण्या वरवीं, न्हय तूं बरें जिवीत जियेता, न्हय तूं चॅरिटी कोता म्हूण, पूण देवान म्हणला जो कोण म्हजे बोगसणे घेता म्हजे फुरसा कामा वरवीं तो सांत, तो पवित्र. हू इज कन्फर्मींग दीस? गॉड. आनी तो विश्वासी आहा म्हणला. सो वी हॅव सच अ बिग गॉड हू कॉल्स अस सेंट. आमकां आपयल्या आनी आमकां सगळें बरेंपण दिलां म्हणटा. सगळें वी आर एनरीच विथ ऑल utterance and knowledge of God. Praise God. So now let's see. We go further on. बा भयणी, आमचे
जेजू क्रिस्ताचे नावान हांव तुमचे लागीं प्रार्थोन मागता. तुमचे मोदे एकसारान भावा भयणी भावनान आसच्यो आनी नोय दुसांगून एका काळजाची आनी एका मनाची जावं तांचे मोदे संपूर्ण एकवट आसूं. आतां देवाक जाय आमी एकू भावार्थ आसूं जाय आमचो सगल्यांचो. जी कोण हें गॉस्पल आयकताय तेचो भावार्थ होच आसूं जाय की जेजून भोगशिला आनी म्हाका पवित्र केला. हे सगल्यांक आपयला, थोड्यांक न्हू सगल्यांक आपयला देवान. हो आमंत्रण देवाचो, हे देवाचें गिफ्ट, देणें आमकां मेळपा जाय जाल्यार कांय करूंक नाका. तें फुकट देणें तें देवान दिला खुशेन आनी आमी घेयना तें देणें. आनी कितें तें देणें? जेजूचें भोगसणें. तें व्हडलें देणें, सगळ्याक काय व्हडलें देणें जावन आसा जेजूचें भोगसणें. तूं कितलें पाळ कितें कर पूण तुवें जेजूचें भोगसणें घेयलो ना तुका कांय ना. प्रेज गॉड. तर म्हजे भावा भयणी, तुमचे मोदे वाड विवाड आसात म्हूण खंयलोच लोगां कडसून म्हाका उक्तापें करून आयलां. तुमचे मदले जोण एकलो म्हणटात हांव पावलू गे, हांव हे गेलो, हांव ते गेलो. सो हिंगा पॉल कितें सांगूं सोदता, आमी देवान आमकां एक भावार्थ आनी एकू हितून आपयला पूण आमचे भितर वाड विवाड आहा. एकलो म्हणटा हांव हिंगाचो, हांव तिंगाचो. सो आमी कितें कोताय, जेजूक वांडटाय हिंगा आनी तिंगा पूण आमचो बाबाड जावन आसा एकूच आसूं जाय. आमी एकवटान रावपा जाय म्हूण देवान आमकां आपयला. तेजे मोगान जेवंक स्वतान. जेजू येतरी जेजू चोयतलो तूं खंयची इगोर्जी वयता, तूं खंयच्या डिमॉनॉमिनेशनान आहा, तूं खंयच्या टॅम्पलांत वयतालें, तूं खंयचे मॉस्कां वयतालें, तो चोवपाक ना. तो फकत चोयतलो तुवें हें भोगसणें स्विकार केला, हें सगल्यांक आपणें आहा. तो तें चोवपाना, तो फकत चोयता की कोण म्हजें भोगसणें घेयलां तांकां हें सासणाचें जिवीत आसा म्हूण. थँक यू जिजस. हिंगा पवित्र स्नानाचे जायते जाण म्हणटाय आमी पवित्र स्नान घेवपा जाय, कित्याक जेजून म्हणलोलें मॅथ्यू 28 पिटरान म्हणलोलें. पूण आमी पॉलागे चिटीन आमकां पडटा एक्स 26:18 की देवान ताका बातिजमा वरवीं कांय उलयलो ना. देखून हिंगा पॉल म्हणटा, बेश्टो म्हणना पॉल हिंगा, आय एम नॉट कॉल फॉर बॅप्टिजम, आय एम कम मे बी बट आय एम नॉट कॉल फॉर बॅप्टिजम. वाय इज सेईंग? बिकॉज इन 26:18 when Jesus जेन्ना जेजू ताका मेळ्ळो थिंगा दमास्कसान ताका सांगलें आपूण तुका धाडटलो हे विदेशी मोदें हो संदेश दी की भोगसण्या वरवीं ती पवित्र जालाय, म्हजेर भावार्थान तांकां भोगसणें मेळ्ळें आनी ती सांतां मोदें तेंचो दायजीपण मेळ्ळें, तांकां दायजीपण मेळ्ळें स्वर्गीचें. हो मॅसेज दिलोलो पॉलाक. पूण थिंगा इस्रायल लोकां मदें तें स्नान बॅप्टिजम चलतालें म्हूण पॉलान केलें जायत म्हणटा. पूण तो म्हणटा आपणान तें करून धाडलो ना, जाय जाणां समजणी मेळ्ळो ना. प्रेज गॉड. सो हाव वी कम टू नो वाय पॉल इज सेईंग यू हॅव टू गो टू एक्स 26:18 बिकॉज थिंगा कळटा की देवान ताका कितें आपणें दिलें. कित्याक
पिटारा सांगलेले देवान 12 अपोस्तलांक वचोन तांकां स्नान दी आनी हांवें कितें सांगलां तितलें तांकां शिंकोय, तांकां सगळें तेमी जाणा जावपा जाय म्हणलां. पूण पोला म्हणलो ना तें बातीस दिव म्हणून. देखून पॉल हिंगा म्हणटा. पूण जाय जाणांक समजणी ना, देवाच्या उतराची सारकी समजणी ना, आमी तो तेजो अर्थ इबाडटाय आनी आमचे मागीर भितर वाड बिवाड जाता. कित्याक देवाच्या उतराची समजणी सारकी मेळना. जे भाशेन पिटर म्हणटा 2 Peter 3:15 हेंकां उतराची समजणी आगोड लागता पोलागे चिट्यो, पूण हेंकां समजणी ना जायन देवाच्या उतराचो इबाड जाता आनी तेंचे हें येता डिस्ट्रक्शन, तेंचेच निसंतोण जाता. कित्याक देवाच्या उतराची समजणी सारकी मेळना. आत्माक सारकें कळ्ळें की पॉल कितें म्हणटा. प्रेज गॉड. थँक यू जीजस, थँक यू होली स्पिरीट. क्रिस्ता खुर्साचे शक्तीन नोपत जाणा जावच्या मनशा जाणवायचे उतरांनी ती परगोटून करूंक म्हाका पाठोवंक ना. सो ताका धाडलो ना म्हणटा तो सारको सांगता. तो तांकां लागून म्हणना जी कोण भासाभास कोताली, पॉलान म्हाका बातीस दिला, एणें दिला, पूण तो जाणा ते भासाभास कोताय म्हणून तो जाणा ताका देवान धाडलो ना. कित्याक ताका 26:18 जेजून म्हणलो ना बॅप्टिजम कर म्हूण. फकत भावार्था वरवीं तांकां बोगसोणें मेळटलें म्हणलां. प्रेज गॉड. सो हाव वी कम टू नो when Paul is saying in this verse that I am not sent for baptism, Christ has not sent me. How we come to know? In Acts 26:18 where Jesus appointed him, no, विदेशी बोले धाडटलो, जेंटायलां बोले तुका धाडटा, तांकां सैतानाच्या हातांतली देवा कडेन आड म्हूण. कितकोन हाडचे तेणें देवा काडकांतली उजवाडान सैतानाच्या हातांतली आनी देवा कडेन कितकोन हाडटली ती भावार्था वरवीं. बाय द फेथ एंड द फॉरगिवनेस ऑफ क्रायस्ट इन क्रायस्ट दे आर सॅंक्टिफायड एंड दे आर मेड इनहेरिटन्स म्हणल्यार दायजी गेली सोमती. When you receive the forgiveness of Christ, you become the child of God. You are inheritant. Nobody is talking about this. People are only talking about which they are not supposed to talk. I hope this truth gets into you. देवाचे मोरपाचे एकू कारण आलोले आमकां बोगसोणें मेळपाक. आजून तरी तुमी चिंताय, तुमी पातकांत आहाय, तुमी बोगसोणें घेयलो ना. देवान दिलो ना म्हूण न्हू, तुमी घेयलो ना. प्रेज गॉड. देवान बक्षिलां. कितू जाण आहा ह्या संवसारान, तांकां केन्ना तूं सांग तुका जेजून बक्षिलें? अरे मुगे आतांची पातकां हांव कितें कोतलो? तुका खबर ना, तुका बक्षिलां आनी देव तुका नितळ कोता आनी देव तुका कृपा दिता. वॉट इज दॅट? ग्रेस. And who is the grace? Jesus Christ. He himself is grace. Moses came, we know in 1 John 1:14 that Moses came with law and Jesus came with grace and truth. And that grace is Jesus himself. Jesus morpaku pata, and he did that. Praise God, he did that for us, not to remain sinner. If you are still thinking Jesus only died to be remembered him in once a year, then you are mistaken. He didn't die for you to only say, oh, once in a way I remember Jesus died for me. Is not enough.
Jesus died so that you receive his forgiveness and you are made holy and sanctified. That is the gospel of Christ. Praise God. आता आम्ही चोया, ओके चोय. आता जेजू देव उलयताय का, इबाड जातात तांकां खुर्साची शिकोण म्हणल्यार एक पिशेपण. कितें पिशेपण? खुर्साचें काम पिशेपण म्हणटा. जी कोण इबाड जाताय, कित्याक इबाड जाताय ती? खुर्साच्या कामा वरवीं. खुर्साच्या कामा वरवीं आमी सुटका मेळ्ळा म्हणटा न्हू. सो हिंगा कित्याक म्हणटा इबाड जाताय? कित्याक तांकां पिशेपण लागता. To believe they are forgiven and they are made saints and they are becoming inheritance of God. तांकां पिशेपण लागता हें message. Praise God. This message is become for them of no effect. If you see in 1 Corinthians 15:1-4, if you didn't believe Jesus died, buried and rose again for your justification, it is in vain. It is in vain. And that is what this word says. इबाड जाता तांकां खुर्साची शिकोण म्हणल्यार एक पिशेपण. पूण तारोन मेळ्ळा तांकां म्हणजे आमकां ती शिकोण देवाची शक्ती. प्रेज गॉड. जी कोण देवाचे फुरसाकां मानून घेताय, बोगसणे मानून घेताय, ती देवाची शक्ती तेंचे भितर येता आनी ते काम करता तेंचे भितर. Where will get this? Ephesians 3:20 says, the power of God is working within us, exceeding and abundantly. We cannot even imagine. आमच्यान चिंतूं जायना येत. आमगे ती धाकली मेंद आहा तितून चिंतूंक सजमोनी जायना. देखून आमकां पवित्र आत्मा जाय ही समजणी मेळपाक की देवाचे फुरसा कामा वरवीं ही शक्ती आमचे भितर येता ते पातकाचे जैत वचपा, वायटांतले भायर काडपा आमकां शक्ती कोण दिता? देव दिता. तो विश्वासी म्हणला सारखे. आतां आमी वाचलोले कोण विश्वासी हें करपाक? देव विश्वासी. तुका कांय करूंक नाका भाव भयणी, तुमकां कांयच करूंक नाका. देवाचेर पातयेया. आमचे शक्तीचेर आमचे जाणवायचेर आमी जेन्ना पातयेताय आमी इबाडलो मनशां जाताय. when we go on our understanding, do not lean on your understanding but on God's understanding. आमचे वस्तूंगे आमी चिंताय तेन्ना आमी इबाडलो मनशां जातोली. आमचे सासणाचे जिवीत वयतले. कितें फायदो? हितू वर्सां आमी सगळें कोताय पूण लास्टाक your soul is not saved because you have not received the forgiveness of Christ. I will tell 1,000 times till it goes in your spirit. तुजे भितर वचों जाय हें स्वत की जेजून तुका बोगशिला. प्रेज गॉड. सो कित्याक बरयलोलें आसा, जाणवारांचे जाणवाय बोसमू हांव करतलो आनी बुदवणाची बुद्धीच्यो नाश करतलो. सो देवान कितें केलें? जी म्हणटा आमी सगळे जाणाय बायबल जाणाय न्हू, हें सगळें भस्म केला जेजूच्या फुरसा कामा वरवीं. तुजी जाणवाय तूं कितलें म्हूण हांव पवित्र पुस्तक जाणा, वाचूंक उलोवपाक सगळें जाणा, पूण तूं जेजूच्या बोगसणें घेयलो ना तूं कांय नको. देवाचे अवतार म्हणटा हांव म्हणना. बुद्धीचे नाश करतलो म्हणला. जाणार ते खोळ आसात. शास्त्री खंय आसा हे सगळे? खंय आसाय? सगल्यांक जेजून नोपत, सगल्यांक जेजून झिरो केला तेजे फुरसा कामा वरवीं. सगल्यो जाणवाय जे सगळे आमी जाणा ते झिरो केला. झिरो.
बिफोर क्राइस्ट एवरीथिंग झिरो ही हॅज मेड. तोच गिन्यान ते खंय आसात. हे सगळे संवसाराचे विशीं तोरकितात. हे संवसारांतली जाणवाय देवा पिशेपण कशें लेखूंक ना जायत म्हणजे हे सगळे जाणवाय आमचे आहा ती देवान पिशेपण केला आमकां. खरेंच म्हणल्यार देवान आपली जाणवाय थारायलेले प्रमाणे संवसाराक आपल्याची जाणवाय देवाची ओळख घेवंक सोकलो ना. देखून एका निरोपाच्या पिशेपण वरवीं स्वतमान तेल्यांक तारोन दिवच्या. चयला आमी पिशी. हांव जेजूचे बोगसणे मागता. तुमच्या नदरेन हांव पिशें न्हू. प्रेज गॉड हांव पिशें. पूण हांव साल्वार आहा हे पिशेपण देवाचें घेवन. आमी जाया पिशीं जाया. कित्याक पिशीं जाल्यारूय आमकां तारण आहा. हे संदेशा वरवीं देव म्हणटा तुजे जाणवाय न्ही नाका, तुजे मनांतले चिंतना न्ही नाका. म्हजी पातकां कशी बोगसतली, हांव कित कोन्न आजून हांव पातक कोता. तुका कांय टेन्शन घेवपाची गरज ना. देवान सगळें तयार केलां तुका. प्रेज गॉड. ही हॅज मेड कंप्लीट. ही हॅज प्रिपेर्ड एवरीथिंग फॉर यू. युअर पार्ट इज ओनली टू बिलीव. So, where I was 20, no? For preaching of the cross is to them that are perishing foolishness, but unto us which are saved it is the power of God. For it is written, I will destroy the wisdom of wise and will bring to nothing the understanding of the prudent. Where is the wise? Where is the scribe? Where is the disputer of this world? Hath God not made foolish the wisdom of this world? After that, in the wisdom of God, the world by wisdom knew not God. It pleased God by the foolishness of preaching to save them that believe. See? Who are saved? Only who believe in this forgiveness of Christ, which is foolishness for people nowadays. It's a foolishness. That's why they go on doing this good, that good to show they are good. They are just trying, striving to be good, striving to be accepted by God. पवित्र रावपा सोदता जायना आमकां जावपाना, केन्ना जावपाना. देवान म्हणलां तेंच जातोलें. स्वतमान जाय म्हणलां. Only to believe in the forgiveness of Christ, you are a rich child of God. You are saved, you are made holy. Let me tell you every time, till you believe in this word, which is very important. After that, in the wisdom of God, okay. Now, for Jews, they need signs, and Greek seek after wisdom. But we preach Christ crucified unto the Jewish stumbling block, and unto the Greek foolishness. But unto them which are called both Jewish and Greek, Christ the power of God and the wisdom of wise men after the flesh. Not many mighty, not many noble are called, but God has chosen the foolish thing of the world to confirm the wise, and God has chosen the weak things of the world to confirm the things which are mighty. आमी चोयला, आमी वयताय हॉस्पिटलान, ते बाळे कांय नोको बायबलाचे, कांय नोको ते. पण जेन्ना तांकां आमी संदेश दिता, तुका जेजून बक्षिला, तुका तूं स्वर्गीचो दायजी जाला, तुका तूं सांत जालो, ती खुशाल काय येता तेंचे दोणार. ते दुयेंत आहे म्हण देखून इसरताय. कित्याक तांकां देवाची ग्रेस काय मेळ्ळी, बोगसोणे मेळ्ळे. ते जाणाय आयज हांव मेल जाला देखून हांव स्वर्गार पावलो. प्रेज गॉड. सी. आनी जेजून म्हणला गोरीब जी स्पिरिटान
Blessed are those who are poor in spirit. Blessed are those who are गोरीब ती खाय नको, पण देवाचो संदेश आहा तसो घेताय. तांकां कांय बायबला नॉलेज ना, कांय नको, पूण हो बरो संदेश तांकां आमी दिताय, ती मानून घेताय. They receive this. They are saved. They are sealed and they are saved. Why? Because God said. Not because I said to them. I am only a spoon, I am just this thing. देवाचे आयदोण. देवाचो आमचे ताईच पवित्र आत्मा उलयतलो. स्वर्गार सान देवान येवपाना जेजू आतां. तो फकत व्हरों येतलो, बोगसणे मानील जाला. आतां येवपाना तो फकत एकू पाटी येयलो इस्रायल लोकांक वाट दाखोवपा तेजी. आय एम द वे, आय एम द ट्रूथ, आय एम द वे म्हणून तांकां वाट दाखोवपा येयलोलो. आनी तुमकां ऑलरेडी दिलें सगलें बोगसण्या वरवीं. Praise God. So now, the base thing of the world and the things which are despised hath God not chosen here, things which are not to bring, not things that are म्हणजे नालो ना ती वस्तू तो कोता. एक मनीस कांय नको, तेका सगळे सर्गीचे सारखे तेका बशेर मेळ्ळे, थिंगा बशेर मेळ्ळे तेजे. हें कोणाको करूंक शकता? फकत देवा कडेन. आमको जायना. आमी कितले जोरो हे संवसारान बरें जावपाक, बरें करपाक कोराय बरें, कोराय जाय, पूण तूं बोगसण्यान आसतना कांय फायदो ना बा. इट इज वेन इफ गॉड डज नॉट ब्लेस द वर्क ऑफ दॅट हँड. वेन तूं कितें कोता, चॅरिटी कोता, जाय तें कोता, पूण देवाचो आत्मा कांय फायदो ना. वेन म्हणटा. जे भशेन हांवें बोगसणें गेलो ना, इट्स वेन. माय फेथ इज वेन. माय बिलीफ इन क्रायस्ट वेन. So thank you, Jesus. That flesh should not glory in his presence, but of him we are in Christ Jesus of God, who is made unto us the wisdom and the righteousness and sanctification and redemption. That is according to as it is written, he that glorieth, let him glory in the Lord. चला कोंकणी भाशेन वाचूया. Which verse it is? 29. हे पर्यंत कोणाच्यानूच देवा मुखार आपली बडाय करूंक जायना, कारण ताचे वरवीं तुमी क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान आसात. देवान ताका आमचे खातीर जाणवाय, प्रामाणिकपण, पवित्रपण, थारोण केला. प्रेज गॉड. अनेक पाटी वाचया भावा भयणांनी. हे परी कोणाचोय देवाचे मुखार आपली बोडाय करूंक जायना. आमच्या कोरना वरवीं आमची बोडाय करूंक जायना. हांव बायबल वाचता, गोडे हांव टेंपलान वयता, गोडे हांव इगोजीक वयता, गोडे हांव फेलोशिपाक वयता. सगळे कडेन सगळीं जाणां देवाक सोदूंक वयताय. खूंय जाल्यार सोदूंक वयताय ती. टेंपलां जावं, इगोजी जावं, डिनॉमिनेशनान जावं. All denomination speaks about Jesus and everybody believes the Bible. Correct? We all do that. But here the word of God says we cannot boast about our doings of anything. Because I belong to this denomination, I belong to that denomination. No boasting. कित्याक म्हणटा देवान ताका आमचे खातीर जाणवाय, प्रामाणिकपण, पवित्रपण आनी थारोण केला. कोणें केलां हें आमकां? प्रामाणीक केला आमकां, पवित्रपण केला आमकां, थारोण दिला, थारोण केला. हे परी बरलोली आसा ते प्रमाणे बोडाय दाखोवंक शकता ताणें सोम्या सवें बोडाय करची.
आता म्हाका बळाय करूंक जाता, हांव पवित्र जाला, हांव देवाचें भुरगें जाला, म्हजे भितर पवित्र आत्मा आहा. कित्याक हांव ही बळाय कोता? कित्याक हांवें देवाचें भोगसणें केलें हालतीकायेन. आमकां हालतें जावपा पडटा. जेजूचें भोगसणें घेवपाक तें आमकां जायना, कित्याक आमी आमचे ओन रायचसनेसान येवपाक सोदताय. इवन इस्रायल लोकांक देखून जेजूको येवपाक कठीण जाताय, कित्याक ती सुमूर्ती भितर आहाय. ती सुमूर्तीची रायचसनेस घेवन येवपाक सोदताय जेजूको. जेजू म्हणटा ना. आमी जाणा 4 गॉस्पलान एकलो ग्रेस्त भुरगो येयलो न्हू, जेजू कडेन येयलो आनी जेजूक म्हणूंक लागलेलो, हांव सगळे कमांडमेंट पाळटा, हांव सगळें कोत्ता. जेजू सगळें हांव दवरता. जेजू म्हणलें एकूच उणें आहा, तुजी ग्रेस्काय सोड आनी म्हज्या फाटल्यान यो. तें करूंक जालो ना तेका. सगळें पाळटालो तो, सगळें देवाक जाय तें कोतालो तो, पूण तेका हें कठीण लागलें. देखून जेजून कितें म्हणलें, एक ग्रेस्त मनशाक सुयेचो बुराक आहा न्हू, तेजे जे कॅमलाक भायर सरपाक कठीण आहा, तितलें हे ग्रेस्त मनशाक तितलें कठीण जाता देवाच्या राज्यान भितर सरपाक. कित्याक देवान म्हणलो ना तेका, जेजू म्हणलो ना तुजी ग्रेस्काय सोड. जेजू म्हणल्यार तूं म्हजेर पातये, तुजे ग्रेस्कायेचेर न्हू. तूं सगळें पाळटा न्हू, आमी कोताय न्हू, सगळें आमी कोताय, पूण आमी कितेचेर पातयताय? आमचे ग्रेस्कायेचेर, आमचे शिकोणीचेर, देवाचेर न्हू. सो देवाक जाय की आमी सगळे ओदान तेजेर पातयेवपा जाय. म्हजी जावं ग्रेस्काय जावं, म्हजें शिंकोप जावं, कितें जावं, तें म्हाका जेजू वरवीं देवा वरवीं मेळ्ळां. सो हांवें तें मानूंक जाय. तेंच देव आमकां शिकयता. जेजू शिकयता, तुजे बोडायेन येनाका. देवान तुका कितें केलां? बक्षिलां, प्रमाणीक केलां, पवित्र केलां, आनी कितें केलां? तारण केलां. तारण मिन्स इटर्नल लायफ. इटर्नल लायफ. So without you receiving the forgiveness of Christ, you cannot enter the kingdom of heaven. It's as simple as that. If you are still condemning yourself, if you are still saying, I am a sinner, I need forgiveness, then brother and sister, listen, you are stuck person. You are stuck in your that thoughts. हे जे तुजे चिंतप आहा न्हू, तें तुका देवाके भोगसणेसान पयस दवरता. आनी तूं आपणा ओदान ट्राय करीत रावता, कुमसार जाता, भोगसणें मागता, करीत रावता, मरो पासून. आनी मागीर मोतोरी चिंता, कोण म्हाका मागणें कोत्तलो. Right. So again I am thinking, again I am not knowing I am already forgiven, I am already made righteous, I am already given eternal life. I am not saying, brothers and sisters, see, but this word of God is saying. Praise God. I am not saying. Please meditate on this. We are trying to meditate on the scriptures which says I have prospered, I have blessing. No, आमी जाय ते पाटी ते वर्डाचेर मेडिटेट कोता, तें ब्लेसिंग मेळपाक, तें प्रॉस्परिटी मेळपाक आमी मेडिटेट कोताय. पूण हेजेर केन्ना मेडिटेट करपाक बी सोदना की आमी भोगशिल्ल्या, आमकां भोगशिल्लां, आमकां पवित्र केलां, आमकां तारण मेळ्ळां. We are not meditating, which is very important. We are keeping these things when to know? After you dead, because Hebrew 9:20 says, once you die, you will come under judgment. So if you are not knowing, you are forgiven, already made holy, already made righteous, you are already saved person, then what happens?
यू हॅव लॉस्ट युअर सल्वेशन. इबाडलो जाता म्हणला न्हू, इबाडलो मनशां जातली जी कोण मानून घेना, दे आर पॅरिशींग. प्रेज गॉड. नाव सी in verse 2, I will just give in a short time. For that man knoweth not the think of man, save the spirit of man which is in him. Even so the things of God knoweth not man, but the spirit of God. Now we have received not the spirit of the world, but the spirit of which is of God, that we might know the things that are freely given to us of God. Which thing also we speak not in the words which man's wisdom teacheth, but which the Holy Ghost teacheth, comparing spiritual thing with spiritual. But the natural man receiveth not the things of the Spirit of God, for they are foolishness unto him. चोयला आमकां जो तर बोगसणे घेयलो ना, पवित्र आत्मा ना, आमकां कांय सोजमोचें ना. ही वर्ड सांगता, हो मनीस एका देवाचो आत्मो ना, तेका समजना, तेका तें पिशेपण लागता. ह्या संवसारान तूं कोण बरें रिलीजन कोणूय जावं तेंकां तूं सांग तुका बोगसणे मेळ्ळें, तुका पवित्र केला, तूं देवाचें भुरगें जाला, तुका इटर्नल लायफ मेळ्ळा, तो मातशें चिंतूंक लागता. कित्याक तेका तें पिशेपण दिसता. आमकां कळ्ळें न्हू, जे देवान म्हणलां हें पिशेपणा वरवीं आमकां सोडवण मेळ्ळा, हे पिशेपणाचे निरोपा वरवीं आमकां सोडवण मेळ्ळा. So, but the natural man not receive it, for they are foolishness unto him, neither can he know them, for they are spiritually discerned. म्हणजे तांकां समजूंक जायना, कित्याक तांकां देवाचो आत्मो ना, तांकां हें पिशेपण दिसता. सो आयज हो संदेश तुमच्या मना भितर येयन दी. आयज तान मानून घे, तुमकां देवान पवित्र केला, तुमकां ऑलरेडी रायचस केला, तुमकां ऑलरेडी तारण मेळ्ळें. तें जोडपाक आमकां कांय करूंक नाका म्हणटा देवाचें उतर. आमच्यान कांय करूंक जायना सासणाचें जिवीत जोडपाक, तें फुकट देणें देवा गेलें. चॅप्टर 2 हांव कोंकणीन वाचिता, कित्याक अदर जाण म्हणटा आमकां समजना, सो तांकांय समजोन दिये देवागे उतर, कित्याक गरजेची जावन आसा समजोणी. 13 आमी ती देण्याची खबर करता ती मनशाचे जाणवायेन शिकयलोली उतरांनी न्हय, पूण आत्म्या शिकयलोली उतरांनी. आमी आत्म्याचे वस्तू आत्म्याचे उतरांनी शिकयताय. कोणाच्या उतरांनी आमी शिकताय? देवाचे पवित्र आत्म्याचे न्हू, तेजे विशीं आमकां कळटा. सो न्हय, पूण आत्म्यान शिकयलोली उतरांनी आनी आमचे वस्तू आमचे उतरांनी शिकयता. आत्मो मेळूंक ना तो मनीस देवाचे आत्म्यांतल्यान येता तें मानून घेवंक, हें ताका मानून घेना, हें म्हणजे हो मनीस मानून घेयना. चोय देवाचें उतर म्हणटा आत्म्या मेळूंक ना तो मनीस देवाचे आत्म्यांतल्यान येता तें मानून घेयना म्हणटा. ताका मानून घेवपा जायना. जो मनीस आत्म्यान ना ताका हें पिशेपण दिसता न्हू, ताका पिशेपण दिसता. देखून आमी देखून हॉस्पिटल येता, आमी जाय तें मागणें कोताय, पवित्र आत्म्या जे मनशांक आमी सांगता तेजें मन तूं उगड. आमी तांकां ह्यो संदेश दिता म्हूण ती मानून घेयनाय, पूण आमी जेन्ना पवित्र आत्म्याच्या हातीन घाताय त्या मनशांक, तेन्ना ते मनीस भुरग्यां भाशेन मानून घेताय देवागे उतर न्हू. पूण होच जाणांक पिशेपण लागता.
प्रेज गॉड. सो आत्म्यान थावन येता ते मानून घेयना हें ताका एक पिशेपण आनी हें तें ओळखूंक शकना, कित्याक आत्म्याचे वरवीं ताची परिक्षा करूं येता. पूण आत्मो मेळ्ळा ते मनशान सोगलें निवाडूंक जाता आनी ताचो निवाडो आनीक कोणाकूच करूंक जायना. म्हणटच सर्वेस्पराचें मन कोणाच्यान ओळखूं येत, कोणाच्यान ताका शिकोण दिवंक येत, आमचे जाल्यार क्रिस्ताचें मन मेळ्ळां. सो जेन्ना आमी बोगसणे घेता आमकां जेजू आपणाचें मन दिता समजणी घेवपाक. प्रेज गॉड. सो कितलें गरजेचें जावन आसा हें बोगसणे मानून घेवपाचें. तेज्याच वरवीं आमकां समजणी मेळटा. तूं एक पाटी म्हणटा वय जेजून म्हाका बक्षिलें, हांव पवित्र जालें, एक भुरग्या भाशेन जाय. जेजून म्हळ्यार हे स्वर्गीय राज्यान कोण भितर सोतली, जो एक मनीस भुरग्या भाशेन येतलो तेज्या मुखार, तो भुरग्या भाशेन जायन येता. वय आतां हांव म्हज्या धाकले भुरग्याक सांगता, बाबा तुका हांवें बरें कितें हाडलां ओ कितें केलां, तो रोकडो मानून घेता. कित्याक तो भुरगो, तेका कितें म्हणटा तो स्वता मानता. तेज भाशेन आमी ते धाकले भुरग्यां भाशेन जावपा पडटा. देवाचें उतर मानून घेवपाक आनी घेवपाक कितलें पिशेपण दिसोन दी, कितलें पिशेपण दिसोन दी की बोगसणें घेयलें म्हणोन हांव प्रमाणीक जालें, पवित्र जालें हांव चोय. हें कितलें देखून पिशेपण दिसोन दी, पूण तें देवाचें पिशेपणचो संदेश एकदम बरो म्हणटा. मनशाक जाणवायसान हो पिशेपणाचो संदेश एकदम बरो म्हणटा. ते आमकां सासणाचें जिवीत दिता. जाल्यार आमी देवाक जाय जाल्यार आमी पिश्यां भशेन जाया आनी हो संदेश घेया. जेजू, थँक यू जीजस फॉर फॉरगिविंग मी. Thank you for making me the child of God. Thank you for your righteousness. Thank you for your eternal life. Are we not to say this to Jesus for what he has done on the cross? Only to remember him once a year, reflecting on his death, burial, not knowing what he has already done for you? You are not reflecting on what he did for you. You are only reflecting on his finished work on that cross. And he is only hanging on the cross, and now he will rise up and we will have enjoyment because Jesus rose. इतलें पुरो, इतलेंच आमचो भावार्थ, इतलोच आमचो गुड फ्रायडे टू इस्टर, इतलोच भावार्थ आमचो. तेज्या भायर सरोंक जाय आमी भावा भयणांनी. We have to come out of that faith. Oh, now we got resurrection. सोगली मागीर नाचताय, बरी जेताय, घाताय. अरे तुका फोरे देवान कितें केलां तें तुका नकोच. ते मागीर दुसऱ्या वर्सा तूं रावता रिफ्लेक्ट करपाकू. You don't need every year to reflect what Jesus has done, but day to day life you have to live that faith, what Christ has done. So हिंगा म्हणला न्हू, जेजून तांकां ऑलरेडी प्रमाणीक केला आनी पवित्र केला आनी थारोन दिल्या. हें केन्ना आमी डू वी रिफ्लेक्ट ऑन दीस? Just reflecting on the finished work of cross does not make us eligible to go to heaven. To knowing Jesus died, but for what he has done and what you have not received that, how you will get? You have to receive. That gift is not received. Gift of forgiveness is not received. But when we run and then we want all the blessing, फकत बेसांवां जाय, पिकोणी जाय, पूण देवाचे बोगसणे नाका म्हाका.
ते मोतरी कोण म्हाका मागणें करतलो. See, we are lacking something in our faith. Please, brothers and sisters, reflect on these things. I am not gaining anything, but this is only God's heart, not my heart, but God's heart, that you receive this forgiveness of Christ and become righteous person, holy person, saved person. No, Ephesians 1:13 say, because you have believed and trusted, you are sealed with the Holy Spirit. So what we have to believe the gospel. We have to believe the forgiveness of Christ. That is the message of God. So thank you, brothers and sisters, for hearing me. And I hope that message has received your spirit. Thank you very much for listening to me. God bless you all. In Jesus' name, Amen. हुंय वसाय मागण्या पूण हे भावार्थान वसाय हे भावार्थान जियोंक जाय आमी हुंय आसूं वी आर नॉट टेलिंग यू come out of this, go that. No, wherever you are, wherever the Holy Spirit leads you, you go. We are not telling you. But believing this faith is very important for your soul. That's why we are preaching. No, that's why it is necessary to preach and to tell. Okay? So, you have any other? Thank you, brother and sister. God bless you.